रातच्या 10 वरां उपरांत लावड म्युझिक वाजची ना हाची खबरदारी घेवची म्हण जनहीत याचिकेवेल्या सुनावणेक न्यायालयाचो आदेश. आवाज प्रदुशण कायद्यांत रातच्या 10 वरां उपरांत उक्त्या वातावरणांत मोट्यान स्पिकर लावन संगीत वाजोवपाक बंदी आसा. मात अशें आसलें तरी दर्यावेळांचेर सरासपणान फांतोड मेरेन पार्ट्यो चलतात. पुलिसय हांचेर कांयच चवकशी करिना म्हण आरोप करून सागरदीप शिरसयकर हांणी सादर केल्ल्या जनहीत याचिकेची मुंबय उच्च न्यायालयान गंभीर दखल घेवन रातच्या 10 उपरांत लावड म्युझिक आसची न्हय हाची खबरदारी घेवपाचो आदेश दिला. रातच्या 10 उपरांत जर म्युझिक लावपाची आसत तर जिल्लो अधिकाऱ्या कडल्यान परवानो घेवपाक पडपाची शक्यताय आसा. दर्यादेग भागांत जावपी पार्ट्यांक, लग्नांक वा खासा सुवाळे तशेंच जात्रा फेस्तांक रातच्या 12 मेरेन मान्यताय दितात अशी म्हायती न्यायपिठाक दिल्या. ज्या दर्यादेग भागांत म्युझिक पार्टी चालू आसता त्या गांवांतल्या लोकांची कागाळ नासता, पूण दर्यादेग भागापासून लांब रावप्यांच्यो कागाळी आसता. पार्टीच्या आयोजनाक लागून थळाव्यांक वेवसायाची संद मेळटा. ह्यो पार्ट्यो तश्यो दर दिसाक नासतात. नव्या वर्साच्या येवकाराक आनी पोरण्या वर्साक निरोप दिवपाक ह्यो पार्ट्यो आसतात हाची कल्पना न्यायपिठाक दिल्ली आसा.